मनीस सापडलो आमच्या वाड्यारूच सकयल आमचे गणपती विसर्जन करता तो बिहार UPचो म्हणून सांगता तो थंय गाय आशिल्ल्यो गायांचेर तो रेप करतालो. सो आमी जेन्ना पळयलें ताका आमी हाडयलो आनी ते आमी SPCAचेर आमी कॉन्टेक्ट केलो तांकां आनी तांकां सांगलें अशें अशें आहा म्हणून ती आतां फुडली इन्क्वायरी तेंच्यांनी हे फुडें पुलीस स्टेशनार येलें. खंय कितें कळ्ळें तो भुरगो खंयचो जावं कितें करतालो खंय रावतालो? तो दुर्भाटूच एक रेंटाक रावता. एज कितली बीन? 26 केस रजिस्टर केल्ली आहा. आतां केल्या आमी करतले आनी हेजेर फुडें हें जावपा जाय नाल्यार कितें आतां जर आमी हें कांय करिना आमी जाल्यार आनी फुडें फाल्यां अशें चालूच आसतलें चालूच उरतलें. त्या खातीर आमी पुलिसा कडेन मागता की तेजेर सारकी कारवाय जावची म्हणून. ना तो कामाक बी कोणा कडेन आसतालो बीन? कामाक तें कांय खबर ना. तो एंट्रो म्हणटा तेंगेर तो रेंटान रावतालो भाड्यान. हां फाल्यां जर आतां तेजेर कांय इन्क्वायरी जायना जाल्यार फाल्यां तो आमच्या चेडवां भुरग्यांचेर फाल्यां रेप जावपाक शकता. कळ्ळें तुमकां? त्या खातीर हांव पुलिसा कडेन मागता की तेजेर कारवाय जावची आनी ताका भितर उडोवचो. एविडन्स ना आनी हें ना म्हणून तेजेर कांय करपाचें ना. तेजेर सामकी स्ट्रिक्ट एक्शन घेवची अशें हांव मागता. आं आनी ताका तडीपार करता. UPचो अशें वायट अशें सामकें. हें आमची भोवमाता आमी तिका देवा समान मानता देवूच आमी देवीच ती अशें करता पूण हे लोक अशें नाका हे भायले लोक येवन अशें हे गोंयान आमचें करता. सो सामकें वायट सामकें अशें दिसता. ताचो कितें फॅमिली बॅकग्रावंड बीन कितें आसा हांगासर फॅमिली रावता जावं कितें? कांय खबर ना आमकां फॅमिली बॅकग्रावंड कांय खबर ना. पण आतां तो रेंटाक रावता पळय हय तेजें टेनंट व्हेरिफिकेशन बीन केल्लें आसा ओनरान? जावपा जाय तें खबर ना की कितें जालां की पुलिसा कडेन हांव मागता की तो जो ओनर आसा ताका वचून गांवान तेजें व्हेरिफिकेशन जावचें म्हणून. म्हळ्यार केन्ना येयला रावपाक कितले तेंप जालो रावता तें कितें कांय ना तेजें हें. तें कांय खबर ना. सो आतां तुमी कंप्लेन हांगा दिल्या फोंडा पुलिसेन दिल्या? फोंडा पुलीस स्टेशन आतां मागणी कितें आहा तुमची? की ताका सामकी कारवाय तेजेर बरी जावची. कंप्लेन दिवपी डिस्ट्रिक्ट सोसायटी ऑफ प्रिव्हेन्शन क्रिमिलिटी सर आसा आमच्या वांगडा राज सर. सो तेंच्या थ्रू ही कंप्लेन फॉर्म केल्या 3 सेक्शनां लायल्या तेजेर. ओके.